सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 जॉन चॅप्टर 15 वर्स 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयला. म्हजो संतोष तुमच्या भितर आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर हर एक घडी देव आमचे लागीं उलयते आसा. आमी संतोषान जियेची म्हणूच ही देवाची मांडवळ जावन आसा. कित्याक देवान मनशा आपल्या स्वरुपायचो जावन रचला. हर एका वस्तू आज्ञा दिली सुकणी जावं दी रूख झाडां जावं दी सगळें जालें. मनशाक तशें करूंक ना. मनशाक देवान माती घेतली मोडली आनी आपल्या स्वरुपाच्या मनशाक देवान केलें. ताच्या नाकाच्या फुडल्यान आपल्या जिबिताचो स्वास देवान फुंकलो. ताचो स्वास आमच्या भितर आसा. ताचो स्वास ते 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 पळया. तुमी देवाची मंदिरां आत्मो देवाचो तुमचे भितर वस्तिकन आसा. आत्मो देवाचो तुज्या आनी म्हजे भितर वस्तिकन आसा. आज देवाचो आत्मो म्हजे भितर आनी तुजे भितर वस्तिकन आसा गी म्हणल्यार एक बडी चिंतूंक जाय आमी. ना मोसराचो हाग्याचो नाका जाल्ले उलोवणें करणं घडये भितर लोकांची काळजां कुडके करणं रडोवचें तसलो आत्मो आमचे भितर तो थोड्या फावटी काम करता गी. ह्या शुक्राच्या दिसा आमी मागूंक जाय. परतून पळय म्हणजे मगचे न्हू वर्स 12 आमी वर्स 12 आमकां म्हणटा की प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 15 वर्स 12 आमी एक पळय आमी ह्या वेळार हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत तशें तुमी एकामेकाचो मोग. हो म्हजो उपादेश जावन आसा जसो हांवें तुमचो मोग केला तशेंच तुज्या शेजाराचो तुवें मोग करूंक जाय. वाड्या जमतींत आसतना वाड्या घराचो मोग करूंक जाय. फिरगस कुटुंबांत आसतना वेळा फिरगस कुटुंब एकामेका ते मोगान जियोंक जाय. म्हज्या कुटुंबांत सही मोग हांवें दाखोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू कितें आसा समाय कडेन चिंतून पळयल्यार म्हज्या मोगाचें पर एका भावान म्हाका शेअर केल्लें. ब्रदर हांव एकदम बरो आसा कांयच ना म्हज्या जिवितांत पिडा. आतां डॉक्टर म्हणटा म्हाका तें पातयेवंक जायना.
हांव अस्कस जाला जाल्यार आज हांव टेस्ट करूंक गेल्ल्या वेळा फाटल्या दिसांनी डॉक्टर म्हणलें की कॅन्सर डेंजर परिस्थितीन आसा हितून लास्ट स्टेज. ब्रदर म्हाका कांय बघाना हांव घट आसा वय जाल्यार सांगला दिसता म्हणून हांव अस्कस जाते आसा. आज पर्यंत म्हज्या जिवितान हांवें चिंतूं ना की असले घडीत म्हाका येता म्हणून. म्हजी जायतीं सपनां आसलीं म्हज्या जिवितांत. म्हाका तें करचें हें करचें तें घेयचें हें घेयचें सो जायतीं सपनां आसलीं. आनी दळान ते दुका घाण म्हणा लागलो की हांवें कोणा लागीं म्हजीं सपनां सांगचीं, म्हजीं सपनां कशीं पूर्ण जातलीं, म्हज्या पुताक बऱ्या उद्यार पावयची, म्हज्या तुवेक काजार करची, मात्र न्ही गे. आनी जायतीं सपनां म्हज्या जिवितान आसलीं. ह्या सपनाक वाट ब्रदर हांवें तेच म्हणलें आमी मागया वाट देवाक कळीत आसा. जेन्ना अब्राहमाक इसाक इसारतागी सगळें आमचेर तयार आसा, बली खंय आसा, तेन्ना अब्राहम म्हणटागी पुता बली देव दिता. तुका उत्तर प्रायचेर जर आमकां दिला वयजल्यार बली देवा दिवंक कळीत ना गी. तुकात वरीचें म्हणून देवाचें मांडवळ आसतालें गी ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आयच्या दिसा आमी प्रत्येक थरान सुमेची वृत्ती सकत अनुभव करता आसतना सुमेची काकूत अनुभव करया आयच्या दिसा. कित्याक हर एकडी तो आमकां राखून व्हरता, तो आमकां सांबाळून व्हरता. त्या खातीर आज उतार देवाचें म्हणटा की आमकां बाबा हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना तूं मोगान जियेते. हांवें सांगलें टेस्टमनी आयकलां जावं हे भयण बायल्या गांवांत काम करताली तेजी उत्तर प्रायशी मॅडम मरण पावतना हांसत्या तोंडान मरण पावली. म्हळ्यार सगळीं तिचेर मोगान उलयताली, ती मोगान आसली. तिका लास्ट स्टेज कॅन्सर आसता, सगळे भितरले पार्ट्स गेला कांय ना, आत्तां मरताय मागीर मरताय. आनी पळय उत्तेजन आनी पळय म्हणजे ती मरता लास्ट अर्दे वर्स हांसोनच आसली, सगळें उलोस मागीर सडनली मेली कांयच ना कळीतच ना. त्या खातीर हांगा म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें तर बापूर बायन हो म्हजो उपदेश हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय, एकामेकाचो मोग करीत जाय. त्या खातीर आज आमी चिंतून पळोवंक जाय. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार आमी देवाक अर्घा दिता आसतना आज त्या सुमया सांगात आमी एक जावया. आज भरपूर तो संतोष आमी अनुभव करया, ताची सकत आमी अनुभव करया आनी सांगात आमी गायन म्हणया. त्या सुमया अर्घा दिवन जणेकले सांगात म्हणया वेळार हांवें तुमचो मोग केलो, वय सुमयाचे तुझ्या मोगाक आमकां एकंद वरचें मोग करूंक एकामेकाचो सुमया सेवा जावच्या पेल्याचो सुमया म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या वेळार हांगा आमच्या मदें आसा व आपोवपाची टेस्टिमोनी म्हणजे अनिता म्हणल्या भयणीन दिल्ली. कित्याक 2-3 फावटी डॉक्टर तिका ब्लॉक आसा म्हणलें आनी जी रिपोर्टी सारको येनातलो जायते खंती बरीत आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू तिणें जेजूचेर पूर्ण विस्वास 3 टेस्टिमोनी ती दिवन आसा. पण तिनी टेस्टिमोनी देवाच्या उतराची ती बळवून जावन रावली, देवाच्या उतराची तिने पूर्ण पातळी दवरून रावली. तेच उतार ती जिविता आदार जावन संपूर्ण पिडेतावन जिजून तिका बऱ्यापण लाभला. आयकुया आनी त्या सुमयाक अर्घा दिवया आमी आयच्या दिसा. म्हजें नांव अनिता, हांव रावता बायकला मुंबई.
म्हजी पयली टेस्टमनी आसा. गेल्या 7-8 म्हयन्यांत म्हाका म्हाज्या चेस्टान पेन जातालें आनी म्हाका चलताना भारी पण लागतालें. देखून हांव डॉक्टराशी पावली आनी डॉक्टरा कडल्यान ट्रिटमेंट घेवच्या खातीर ताका सल्लो विचारलो. तेणे म्हजे पयले ECG काडले. ECG म्हाजो अबनॉर्मल आसलो. ताका लागून त्याच्या उपरांत म्हाका डॉक्टरान 2D इको करूंक सांगले. तेही अबनॉर्मल येयले. तेच्या उपरांत म्हाका डॉक्टरान म्हाका एंजिओग्राफी करूंक सांगले. हांव चड भियेली कित्याक म्हणजे डॉक्टरांक डावट आसलो की म्हजे ब्लॉकेज आसतली देखून. हांव सदांच देवा लागीं मागताली असली आनी हांव ब्रदर प्रकाशच्या मागण्यांत सदांच हांव पार्ट घेताली असली. आनी हे पार्ट घेता आसतना हांव 24 इंटरसेशरी थंय हांव सारकें पेटिशन धाडटाली. आनी त्या पेटिशनाच्या उपरांत हांव देवा वयर भावार दवरून आसली. आनी तेच्या उपरांत एंजिओग्राफी केल्या उपरांत डॉक्टरान म्हाका कॉंग्रॅच्युलेशन म्हटलें कित्याक तुका कांयच ब्लॉकेज नात. येदे व्हडले उपकार केल्ले देवाक हांव काळजांतल्यान आर्गार दिता. दुसरी टेस्टमनी म्हाजो चेडको भुरगो हा 12 वर्साचो. ताका अचानक एक दीस आंगाक खाज सुटली आनी ताका उचकी लागूंक लागली. कितले पुरो आख्खो दीस आमी तेच्यार कितें कितें करून पळयलें. डॉक्टरची वखदां घेतली पूण कांयच उणें जायना जालें. मागीर उपरांत हांवें डॉक्टरीशी ब्रदर प्रकाशच्या मागण्यांत म्हणल्यार इंटरसेशरीन थंय हांवें पेटिशन धाडलें आनी त्या उपरांत रोखडेच तिची उचकी आनी तिची आंगाची खाज ही उणी जाली. ताका लागून हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गार दिता. तिसरी टेस्टमनी म्हाज्या दोनी भुरगीं लॉकडावनान ऑनलायन घरान काम करतालीं असलीं. पूण त्या टायमाक अचानक तांकां कंपनींतल्यान कितें तरी बिचल असो सगळो तांकां मेसेज येवं लागलो की हांकां कामा वयल्यान काडटात. आमी घरान थोडे दिसपटल्या आनी हांव देवा लागीं मागूंक चालू केलें. आनी तेच्या उपरांत हांव इंटरसेशरी प्रेयरान हांव जेजू लागीं मागून पेटिशन घालताली असली. आनी तें पेटिशन घातल्या उपरांत दोनी भुरग्यांचें काम सारकें रावलें आनी तांकां कसलीच कितें बाधा येवंक ना म्हणून हांव देवाक आर्गार दिता. हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गार दिता. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेच्या टिमाक ही हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू लॉर्ड. जण एकली 5 बसोवणी ह्या सकाळच्या उसारी आनी म्हणया एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटेर राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ल्या सुवातेक तुमकां पावोवच्या खातीर हांवें दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. साम चॅप्टर 69 वर्स 33. कित्याक सर्वेस्पर दुबळ्यांचे मागणे आयकता, बंदीत असल्या आपल्या लोकांचो तो तिरस्कार करिना. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तू जिवंत आससर कोणच तुजे विरुद्ध रावूंक शकचो ना. जसे हांव मोशे सुवें आसलो तशें हांव तुजे सुवें आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमच्या सुवें आसता आनी तो तुमकां जीव राखता. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया. हर एक टेस्टमनीच्या वेळा ताणें कितें उलोवणें त्या सुवातेर केलां म्हण देवाक अर्घ दिवया. कित्याक म्हळ्यार त्या सुवातेर क्लेम केले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्यू वाचया आनी देवाक अर्घ दिवया आमी. Hi, I'm from Mangalore. I would like to give this testimony for the 3 blessings received by me and my family. First is last year during COVID times, my mom, dad and my husband were showing symptoms of COVID and we were scared and sent petitions to Divine Mercy Group. We repeated the word of God given by them and next few days after the testing, the reports came negative. Second is for my back pain, which was severe and got cured without any medication. Third is my brother was looking for a job change. My mom sent petition to Divine Mercy Group and we repeated the word of God. Soon he got good job in famous company in Qatar. I thank Almighty Lord for these and all the other blessings received and thank you Divine Mercy Group for praying for us. Praise the Lord. Hallelujah. हांव अबू धाबीतावन उलयतां. म्हज्या पुताक एक्सिडेंट जाल्ले. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचे उतार दिले आनी सदां न्हीद आमी रिपीट करनासल्यो. 8 दिसांनी ताची गाय पुरो उणें जालें. हे देवूळ आजाप केल्ल्या दिन्या देवाक अर्गान दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांचे टिमाक देव बरें करून मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय म्हज्या मोगेचेरू आयज शुक्रारच्या दिसा
जेजूच्या पवित्र काळजा लागी आमची काळजां समर्पित करून मागता आसतना एक मोठ्या शिकोवण्याक आसा आमी या हर एक घडी हर एका वेळा हर एका सुवातेर आमी आयकला हर एका जाग्यार आमी आयकला हर एका वेळार हे उतार आमी कितलेय पटी आयकला अनेक पटी आयकूया आज तूं देव एक निर्मळ काळीज आमकां रसून दिवन दी एक नवो तीरत्म आमचेर तो घालून दी Psalm 51:10 एक निर्मळ काळीज तो आमकां रसून दिवन दी एक नवो तीरत्म आमचे भितर घालून दी आज आमी पळया लूक चॅप्टर 6:27 आमी पळयत आसतना भोव आपुरबायेन जेजू म्हणटा त्या सुवातेर पळया पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता पळया तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा हे भारी कश्ट उरले सगळे आमी करयेत जावं फ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितें तांकां आमकां तितलें करयेत सदां आमी संशयत सदां आमी रितीन भाग्य वियेत सगळे करयेत आमच्या दुस्मानाचो मोग करूंक राची जावंक बारीक कश्ट मारता कित्याक म्हळ्यार देव सराक कळीत आसा तेजे हर एक घडी कुतांत्र जावं सगळे कर सदां आमी सवस म्हाका कांय प्रॉब्लम्स ना तूं कितेंय कर बट एक तिणें त्या दीस 15 वर्सां पयलें कितें म्हणलां तें तुज्या काळजांत तशेंच जागून दवर टायम येता आसतना ते सगळे पाटी काड भिया नाका हांव तुज्या सांगात आसा कित्याक म्हळ्यार तिणें तशें म्हणूंक नजो आसलें कित्याक तुवें कांयच करूं न्ही तूं एकच भशेन तिका वाडली तेज्या कुटुंबांत तेज्या घरांत ताका स्थानमान ना जाल्यार तुवें तुज्या घरा आपयलें तुज्या भुरग्यां बरी पळयलें तुज्या भयणी बरी पळयलें तुज्या भावा बरी पळयलें तिणें अशें केलां न्ही गी तिका सोडनाका वेट करून राव तुजी गलती ना सगळी तिची गलती तिणें तुका अशें करूं जो आसलें हे सगळे एकलो फसवणदार आसा दुस्मान आसा तुजो देवसार तो हर एक घडी आमकां पुसलयता हर एक घडी आमकां इरार आयकून घालता मात्र न्ही आमच्या काळजांत आसता तें दूख भायर काडूंक दिना घडये म्हणटा ताणें तशें केलां ताणें अशें केलां आज जेजू म्हणटा आपोरबायन कित्याक पुता हर एक दिसा रिव्हेलेशन चॅप्टर 3:20 रिव्हेलेशन चॅप्टर 3:20 जुवांच्या उगडापणांत 22:3 आमी आयकूया पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा पळय दारार बडोवन हांव तुज्या मुखार उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोबे जेवतलो ताच्या सोबे हांव जेवतलो पळया आज जेजू तें आशिल्लो आसा तुजे सांगत रावूंक तुजे सांग जिवंक तुजे सुद्दां काम करूंक तुका आदार दिवंक तुका सपोर्ट करूंक तुका मुखार व्हरूंक फुडें व्हरूंक जेजू तें राखून आसा जेजू तें आशिल्लो आसा आज त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें तें परतून म्हणटा गे आमकां पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा कोणाचो मोग करा दुस्मानाचो मोग करा कोणाचो मोग करा दुस्मानाचो मोग करा आमच्या जिवितांत मोग केला चड मोग करता पयले काजार आमच्या घरांत ते काजार जाता जाल्यार हे 15 एका म्हयन्या पयले इन्विटेशन प्रिंट जावन आयिल्ल्या तक्षण आमची कोण मोगाची आसा तांकां पयले दिता कित्याक ती आमचे जावं पुरो पयल्या जावं पुरो आमच्या मोगाची ती आमच्या कश्टाक ती पावलात आमच्या सुखा दुखान पावलात ती हर एक कडेन आमकां तिणें आदार दिला गूड बरें तशेंच आमच्या दुस्मानाक आमी चिंतून लास्ट दिन हांव गी एक घडी पळोवंक जाय आज सोम्याचो नियम तुजे दुस्मानाचो मोग कर म्हणटा आसतना आज कार्यान पयले तांकां आपोवंक जाय पळया जेजू आपोरबायन म्हणटा पूण म्हाका कान दितले तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा तुमकां द्वेशितल्या खातीर बरें करा तुमकां द्वेशितल्या खातीर बरें करा द्वेशितल्या खातीर बरें करा आमकां कोणी कितेंय म्हणून दी नाका जाल्यार कामांतल्यान काडून चिंतून दी नांव पाड करून दी जावं फुरो तुमच्या घरांत उजो लावची परिस्थिती एका मनशान क्रिएट केला जाल्यार तुमी तांचे ते बरें म्हाका आमकां कश्ट मारता त्या खातीर पवित्र आत्म्याचो आदार आमी मागून घेवंक जाय आज
मागण्याच्या अखेरीक माग्या हे पवित्र आत्म्या देवने म्हणून आम्ही मागता असताना म्हज्या मगच्चनू दैवीक सकत आमचे देवन येवंक जाय. म्हज्या मगच्चनू पळया आज म्हणटा तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा. वर्स 28 म्हणटा की तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया. तुमकां शिरापतल्यांक आशीर्वाद दिया. जर तुमी कोणी तुमकां शिरापता जाल्यार सम्या तांकां तुजे बेसांवांनी बरो म्हण मागले वय जाल्यार तांचे जिबीत बदलतले. तांचो एकच एक शिराप तुका लागचो ना. एकच एक शिराप तुका लागचोच ना. बिलकुल ना. इतलेंच म्हणा सम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तिका भर सम्या ती कितें म्हणटा म्हण कळीत ना. वय म्हजी चूक ना तिची चूक आसा जाल्यार ती उलटा बोबो मारते आसा. सम्या प्लीज तुज्या पवित्र आत्म्या तितलेंच पुरो तितलेंच पुरो. तिची जिवीत आज न्ही फाल्यां परिवर्तन जातलें. तिचे काळीज मन परिवर्तन जातलें. हांगा म्हणटा पळय म्हणजे तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्या पसंत मागा. तुमची निंदा करतल्या पसंत मागा. तुमची निंदा करतल्या पसंत मागा. मागा मागा. ते मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 म्हणटा की मागा तुम्ही घेतल्यात. आज तुमची कोण निंदा करतात तांचे तर मागा. आज तांचो आत्मो साल्वार करूंक देवान तुका विसरून काडला. वर्स 29 पळया तुका एक पोल्यार मारतल्यांक दुसरो पोलो दाखय. तुजो शेलो काण व्हरतल्यांक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडे नाका. वर्स 30 तुजे लागचे विचारतल्या हर एकल्यांक दी आनी तुजे म्हण कितें आसा तें कोणी काड व्हरिना जाल्यार तांचे लागचे पाटी विचारनाका. वर्स 31 पळय घडी बरं आमी हेरांनी तुमचे तें कशें चलय जाय म्हणून हेरांनी तुझे तें कशें चलायचें म्हणून तुम्ही अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला. तशेंच तुमी तांचे थंय चला. म्हज्या गांवांत सदांच म्हाका फोन करची सदांच म्हाका अशें कर सदांच म्हाका तशें कर सदांच वयत व्हरचें म्हणजे चिंतच्या बदलाक ताचें की बरें करून आमी ताचे वांगडा चलया. तेन्ना एक कॉल जाता आमी केदारी दुसऱ्यांक वायट दृश्टीन पळोवचें नाका. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हांगा येता पळय सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2, 3, 4, 5 एक पळय सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2, 3, 4, 5 एक पळय. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी. आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बक्षातली. पळय क्लियर डिलींग आसा. पळय तुज्या पेल्यान कितेंय केला तांकां तूं बक्षी. तेन्ना तूं मागणें करताय तुजो अपराधी देव तुका बक्षिता मुखार. एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसा जाल्यार ताच्यान सर्वेस्परा लागीं काकूट कशी मागूंक जाय. काकूट मागयत कशें शिरापून तुज्याच कुटुंबाक तुज्याच भुरग्यांक तुज्याच पेल्यांक शिरापून कोर्टान केस घाल तांकां सोतोन तांच्या दोळ्यांत ती दुखां तूं गळेश ते जाल्यार आनी परतून देवा म्हज्या पुताक भायर वचून विजा दी म्हज्या दुयेंक तशें कर सम्या सैरीक दी आनी कशें मागूंक जाता की जावन मागता आमी जाल्यार आमी पळय काकुळटार देव जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडी आमी चिंतून देवाक मानता तशें जियोवया. आज जावं फुरो आमची जायते पटी आमकां समजना जायते पटी आमी केल्ले कर न्हू परतून देवा तशें कर देवा अशें कर. आज एक घडी भर तो काकुळटार वय देव वय कित्याक म्हणल्यार आमची हरये अस्कत काय तो जाणा जाल्यार एक कडेन म्हाका निर्मळ काळीज दी. जेजू आज इतले समस्या म्हज्या कुटुंबात म्हज्या पुताक काम ना म्हज्या दुयेक सैरीक मेळना आज आमच्या घरा पिडा आसा आमच्या घरा अस्कत काय आसा इतले समस्या म्हज्या जिवितान आसा तांतूय म्हज्या पेल्याचे म्हाका राग आसा. प्लीज जेजू म्हाका निर्मळ काळीज दी. हांवें साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक नवो थीर आत्मो. त्या खातीर थीर आत्मो आमचे देवन येयल्या वेळार तो पवित्र आत्मो आमकां आदार दितलो बळ दितलो मुखार. आपणा सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकांचे भक्षण ताच्यान कशें मागूंक जायत. परतून एक वाचया. आपणा सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकाचे भक्षण ताच्यान कशें मागूंक जायत. परतून एक वाचया. आपणा सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्या सारक्या मनशाक तो दया दाखयना जाल्यार आपल्याच पातकाचे भक्षण ताच्यान कशें मागूंक जायत. ते बायबल म्हणटा सिराकाच्या पुस्तकांत ते तुमी वाचा मुखार या. मासा रक्तसो जावनी तो आतां आपल्या मासा रक्तसो जावनी तो राग धरून रावत जाल्यार ताच्या पातकाचे बोगसाणे ताका कोण दीत. मुखार या. निमाण्या वस्तूंचो उगडास दर. निमाण्या वस्तूचो उडास आतां निमाण्या वस्तू आमकां कळीत आसा जायते पटी निमाण्या वस्तूचो उडास तर एकडे पण निमाण्या वस्तू 4 निमाण्या वस्तू जावन आसा.
पळय ऐका इकडे बरं मोर्न जडती एमकोड सर्ग आज सिराकाच्या पुस्तकांत आमकां 11ची वळी पळय आमकां ते आमकां कळयता की आमकां पळय वाचचे आमी निमाण्या वस्तूंचो उगडास धर आनी दुस्मान काय सोड निमाण्या वस्तूचो उडास तर आनी दुस्मान काय सोड दुस्मान काय सोड निमाण्या वस्तूचो उडास तर आनी दुस्मान काय सोड तुज्या मोगाचे न्हू आमी आज न्ही फळां वेताले हांव मातयेंत वता आमची कूड बट जे कितें आमी हांगा केलां ते मात्र आमी घेवन वचूंक जाय निमाणे वस्तू वापरून 4 वस्तू उडास तर इकडे रोशन सांगतलो ऐका निमाणे वस्तू 4 वस्तू पळय मोर्न जडती एमकोड सर्ग पळय मोर्न जडती एमकोंड सर्ग पळय बरं तुमी मोर्न जडती एमकोंड सर्ग हे सगळ्यांक ह्या संवसारांत जल्मल्यांक आसाच त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जडती आसा मोरणी आसा सर्गी आसा एमकोंडी आसा त्या खातीर आमी आज प्रत्येक तरान आमी सर्गीच्या राजाचेर चड आनी चड ध्यान दवरया दुस्मान 11ची वळी परतून इकडे वाचची आमी निमाण्या वस्तूंचो उगडास धर निमाण्या वस्तूचो उडास तर आनी दुस्मान काय सोड आनी दुस्मान काय सोड म्हज्या मोगाचे न्हू जावं फुरो आमकां कठीण पडटा एक बरें बोगसूंक जायना जाल्यार देवाची उतरां आयकून आयकून कितल्याय लोकांनी तुमी आज बॉक्सांचे स्पिरीट भितर सरून एकामेकाक तुमी बक्षिलां आज जेजूच्या पवित्र काळ जाले की विस्वासान मागता आसतना रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 14 पळय रोमाकाराच्या पत्रांत 12:14 एकडे पळय आमी तुमकां दग दितल्यांचेर आशीर्वाद मागा तुमकां दग दितल्यांचेर आशीर्वाद मागा आशीर्वाद म्हणलें हांवें तुमकां कोणें दग दिला तांचेर आशीर्वाद मागा सिर्फ आशीर्वाद म्हणले नहीं शिरापो परतून वाचचे आमी तुमकां दग दितल्यांचेर आशीर्वाद मागा आशीर्वाद म्हळ्यार हांवें शिराप न्हय त्या खातीर कोणी आमकां दग दिवनी तांकां शिराप नाकात आशीर्वादा मागा आमकां तांचे तावन बेसांवां दिवन येवची गरज ना ताणें आमकां बरें करचें गरज ना ताणें आमकां हेल्प करचें गरज ना आमचो देव आमचो रचणार आमच्या प्रतिफळा प्रमाणे आमकां तो आदार दितालो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या देवाचे दिश्ट आमी लावया कशें जेजून त्या कुर्साचेर कालवारच्या कुर्साचेर म्हणलें की बापा तांकां बोक्षी निमाणे घडये म्हणालो बापा तांकां बोक्षी ते कितें करता ते कांयच नेणात तांकां बोक्षी पळय कितल्या अपुर्बायचे देवाचे उतर जे सुम्याचे उतार जावन आसा आज त्या सुम्यालेगे मागया सुम्या कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारकें एक घडी भर आमचे दोळे धांपया तुमी खंय बसतालो उबे रावा एक घडी भर आनी मागया म्हज्या मोगाचे हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून मागया तुज्या ध्यानान आमकां भर म्हणून मागया सर्गीची सकत आमच्या वळून दिवन मागया तो पवित्र आत्मो आयच्या दिसपट्ट्या चालत्या जिवितांत कोणी तुका कंपनी सतयता जावं फुरो ताचे खातीर कंटिन्यू माग जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 सातासो पवित्र आत्मो ताचे दिवन येवं दी सातासो पवित्र आत्मो ताचे दिवन येवं दी सातासो पवित्र आत्मो ताचे दिवन येवं दी कंटिन्यू मागा कोण तुका द्वेश करता कोण तुका इराराय हाडयता हे पवित्र आत्म्या ये म्हणून प्रत्येक तरां सुमेच्या समर्पीत कर मागया वेळा तुज्या ध्यानान आमकां भर तुज्या फळान आमकां भर तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून मागता आसतना सर्गीची सकत आमची देवन येवं दी सर्गीची पदवी आमची देवन येवं दी सर्गीची सकत तोच पवित्र आत्मो बोगसायची कृपा आमकां लाभूं दी ह्या शुक्राच्या दिसा कितल्या लोकांचो उपास आसा म्हयनो जावं फुरो आज ह्या म्हयन्याच्या 11च्या शुक्रारा तसो जेजू तुमकां बेसांवांनी कृपेनी सक्त्यान भरूं दी येवचो म्हयनो आमचो ऑक्टोबराचो म्हयनो आशिर्वादीत करूंक तो आमकां आदार दिवं दी बोळ दिवं दी एक निर्मळ काळीज म्हाका आनी तुमकां तो रचून दिवं दी हे बोगसाण्याचें काळीज हर एक दिसा तो देव आमकां फावो करूं दी आज त्या सुम्या लागीं विस्वासान सांगाता म्हणून म्हणया वेळा सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक भर म्हणून मागया वेळा पवित्र ये पवित्र ये पवित्र ये पवित्र ये पवित्र मुझे देवो ने तू ये पवित्र मुझे देवो ने तू तुझ्या पदव्यान भर तुझ्या सत्यान भर तुझ्या ध्यानान भर तुझ्या फळान भर म्हाका दैवी कृपेन भर सुम्या आज म्हजे दुस्मान काय सगळे पयस कर एक निर्मळ काळीज म्हाका दी सुम्या म्हज्या पेन्याक बगसूंक म्हज्या घोवाक बगसूंक म्हज्या बायलेक बगसूंक म्हज्या भुरग्यांक बगसूंक म्हाका दुखयल्ल्यांक बगसूंक म्हाका अन्याय केल्ल्यांक बगसूंक आज म्हाका निर्मळ काळीज दी सुम्या जेजू
मुझे वयर देवून ये सुम्या मुझे वयर देवून देणी लावोंक तू ये मुझे वयर देवून मुझे वयर देवून देणी लावोंक तू ये देणी लावोंक तू ये मुझे वयर देवून मुझे वयर देवून देणी लावोंक तू ये देणी लावोंक तू ये पवित्र आत्म्या तू ये पवित्र आत्म्या सर्गीच्या मगाळ बापा जेजूच्या नावान आज मागता बापा एक निर्मळ काळीज आमकां रसून दी बापा तुझ्या पुता जेजूच्या मोगान एक जावन सगळ्या वायटा पाठ करूंक दुस्मान काय सांडूंक आज आमकां आदार दी बळ दी आमची अस्कत काय पयस कर आमचे उणेपण पयस कर आमची इराय बेजारे खंत पयस कर हालेलुया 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 सुम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे दार सुम्या आमची उणेपण अस्कत काय पयस कर सुम्या दुस्मान काय द्वारे जायते पिडा आमच्या भितर रिगला रागाद्वारे जायते अस्कत आमच्या भितर रिगला रागाद्वारे जायते आम्ही हाताखाली कामां अर्ध्याक रावलात रागाद्वारे जायते पुढे आम्ही सकयल पडल्या पिडा आमच्या जैत वरते आसा जेजू तुझ्या विश्वासान आज मागता आसतना दुस्मान कायची वणत आमचे तान पयस कर दुस्मान कायची सकत आमचे तान पयस कर जेजू एकामेका राज्य जावं माया म्हाका जिवची कृपा आज आमकां फाव कर जेजू ह्या सकाळच्या तुझ्या लागी मागता जेजू हो शुक्राचो दीस आमचो नंदन कर बेसावानी भर कृपेन भर आशीर्वादानी भर दैवीक सत्यान भर सगळ्या बंदकणीतून आमकां सुटका लाभय जेजू तुझ्या मोगा लागी एक जावं रावूंक आमकां आदार दी बळ दी कृपा लाभय म्हणून तुझ्या लागी परती मागता म्हज्या मोगाचे न्हू हर एका सकाळच्या वेळा वा अपुरबायची टेस्टमनी तुम्ही आयकता चड आनी चड ह्या दिसांनी कॅन्सरची टेस्टमनी कशें जिजून त्या पिड्यान तांकां आदार दिला फाल्यां तुमी भयणीची टेस्टमनी कॅन्सरची आयकतला आयताराच्या दिसा कॅन्सरची टेस्टमनी हर एका दिसा तुमी अपुरबायची टेस्टमनी आयकतला कित्याक म्हळ्यार हे सकाळचे मोठवे मागणें एकामेकाक दिया सांगा आनी तुमी जरूर हर एक दीस आयकाया कित्याक म्हळ्यार तातूंत थोडे उतार देवाचे मेळटा आमच्या काळजाक धैर्य मेळटा घटाय मेळटा देवाचे उतार त्या खातीर इल्ले बऱ्या रितीन आयकाया आनी जागोन दवरया तुमचो दीस आराम करा देवाच्या उतराचेर आज बॉक्सानाची कृपा जेजू तुमकां फावो करूं दी आज सुम्या सांगा सुम्या कोणा लागीं दुस्मान काय दवर आज म्हाका बॉक्सून करपा लाभय आनी कोणाला दुस्मान काय जायनासतना म्हाका राखून व्हर आनी सांबाळ व्हर फाल्यां विशेष रितीन आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे तुमी मागतात म्हण खंडीत म्हाका बरोवचो आसा फाल्यां थारायिल्लो दीस जावन आसा बँगलोर हलसूर म्हणल्या सुवातेर 2 दिसाची ओपन कन्वेन्शन आनी दोनूय दीस आमचे आर्च बिस्प आसतले त्या सुवातेर आमचो फादर फ्रँकलीन आसतलो हांव आसतलो आनी दुसरे जायते येसकी त्या सुवातेर आसतले म्हज्या मोगाचे न्हू दायकन शनवार आनी आयतार येता आसतना दोनूय राती रावूंक जाय पयस जावन तुमी येवची आसा जाल्यार जायतलो म्हाका सांगलें आमी पयस जावन येवची आसा ब्रदर आळे तुमकां हांगा नंबर दिला तांकां कॉन्टेक्ट करा आनी रावूंक तुमी वेवस्था करून घेया आनी 2 दिसाची मोठी रिटीर हजारो लोक सांगता म्हणून आमी देवा आराधना करता आसतना खंडीत जावन तो जेजू ताच्या वर्त्या सक्तेन वर्त्या पदवेन कृपेन आमकां भरतलो तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या रितीर कन्वेन्शनचे SSP खातीर 1 नामान बरें जावं फुरो 5 नामान बरें 10 नामान बरें नाजाल्यार एक आमच्या 10 नामान बरें कंटिन्यू तुमी करूंक जाय हे म्हजें एक ल्हानशी विनवणी तुमचे लागीं तशेंच 4-5 तारखेर कुंदापूर होली रोजरी चर्च 3 दिसाची मोठी रिट्रीट तुमकां अनाउन्स केला हांवें क्लियरली एकामेकाक धाडा ते पोस्टर आनी सांगा येया सांगाता मेळया तशेंच पक्षी केरे 6-7-8 त्या सुवातेर सांगाता मेळया आनी आमचे खातीर मागा निरंतर हर एक रितीन कन्वेन्शनच्या वेळार तुमी यूट्यूबार कितली भाव भयणी ह्या मागणी आयकतात तुमचे तर विशेष रितीन हांव मागता आनी सगळ्या सुस्तार मागया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव बॉम्बेथान उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक म्हाका खुशी भोगता जेजून म्हज्या जिवितान अजापा केल्ल्या खातीर म्हज्या जेजूक हांव आर्गां दितां म्हजी साक्ष सांगपाक लेट जाल्या खातीर हांव जेजू लागीं बोगसणे मागतां म्हजी पयल्यान पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताचे भायल्या गांवचे बोटीची इंटरव्यू पास जालो पूण कोवीड पॅन्डेमिकान काम जालें ना
तेन्ना आमी ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगले आनी आमी जेजूचे वर्ड ऑफ गॉड मागत रावल्या. मागात तुमकां मेवतले, दारार मारात तुमकां दार उगडटले. ही उतरां मागून रावून जेजून आमच्या जिवितान अजापा परी केल्ल्या खातीर पुताचे म्हजे बोटीचे काम जावन 6 म्हयने जाले. तो भायल्या गांवांक बऱ्या थरान बोटीचेर पावलो. तेचे काम बी बरें आसा. जेजूक आर्गां, वंदन, महिमा. तशेंच आमच्या फॅमिलीन ल्हान व्हड अजापा केल्ल्या खातीर जेजूक आर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या आनी त्याच्या टिमांक देव बरें जावं. जेजून त्याच्या फॅमिलीचे दराड आशीर्वाद पाठोवं. आलेलुया, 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 आमेन. हांव शिरवंतान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक येता. हांव म्हजे MBAचे 3rd सेमिस्टर एग्जामीक प्रिपेर करनासतना म्हाका 2 सब्जेक्ट मस्त कस्ट जाताले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. विस्डम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजूणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जाणवेचो आत्मा म्हजेशी आयलो. आनी फिलिपिकारांचे पत्र 4:13 म्हाका बोल दिताले सवय सरसंगती करूंक हांव शकता. हांव ही सदांय रिपीट करनासतली आनी हांव एग्जामी टायमार हें सदांय सांगून आशिल्ली. आनी म्हजी एग्जाम कस्ट आशिल्ली. म्हाका फेल जाता म्हूण भिरांत आशिल्ली. पूण हांवें 6 सब्जेक्ट बऱ्या तरेन क्लियर केल्यात आनी म्हाका बरे मार्क्सान हांव 6 सब्जेक्टान पास जाल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता आनी थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा. हांव म्हजे फायनल प्रोजेक्ट वर्क करूंक आसतना म्हाका मस्त टेन्शन आनी भिरांत दिसताली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कीर्तन 1:21 आनी जोशुआ 1:9. हांवें तुका फरमायलां न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्यसाणी नाका, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सवाय आसतलो. हांवें सदांय रिपीट करनासली आनी म्हजो फायनल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बऱ्या तरेन सबमीट जालो. त्या पासत हांव देवाक अर्घ दिता आनी थँक्यू म्हणटा. आनी म्हजे जिणेन केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव देवाक अर्घ दिता आनी थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका सर अनवरांतले निवारल्या खातीर देवाक जावं अर्घ. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस. I am Cynthia Lobo from Bangalore, and I feel immense pleasure to profess the great miracle my Lord has done to me. This 28th of August, I happened to go to the Taluk office for a document done, and by mistake I forgot my purse, which included heavy amount, mobile and other documents. I could not at first understand what to do, as all my transactions and documents were inside it. I was so disturbed, but my mind automatically started repeating the word of God that Brother Prakash had given me earlier, Isaiah 41:10. I believed in the promise of God strongly, and those words gave me hope. Next day, I went to the Taluk office and they were able to help me, and I found all my belongings untouched. I wholeheartedly thank the Almighty who came to my assistance when nobody was there for help. I also wish, may the God bless Brother Prakash and his team abundantly, who through his words strengthens our faith and enlightens us to go close to God and to know him better. All the glory and praise be to our Lord Jesus Christ alone. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia, alleluia. म्हजें नांव सिल्विया आनी हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजीं भुरगीं 10व्यांत आनी 6थांत शिकोन आसात. ती शिकपान मस्त फाटीं आसलीं. तशें जावन हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केल्ल्याक तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सदांच रिपीट करनासलें. हांव म्हजो पूत पास जावन 6थांत आतां शिकते आसा. तशेंच अजापा म्हणल्यार बरी काल म्हज्या दुयेचे 10थाचे रिजल्ट आयले. तें बऱ्या तरान पास जालें. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच 1 वर्सान दरयान हांव म्हज्या डिसिशन आयर्लंडाच्या डिसिशन लेटरा खातीर हांव वेट करनासली. म्हाका 3 दिसां पयलीं म्हजें डिसिशन लेटर मेळ्ळें. येदें व्हडलें अजाप केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. तिसरी म्हजी टेस्टिमनी जावन आसा. हांवें काम करचे कडेन म्हाका इंटरनल शिफ्टिंग आसलें म्हज्या एकोमोडेशनाचें आनी म्हजे गाडयेचे रिपेरीचे म्हजे प्रॉब्लेम्स आसले. तशें जावन इमिडिएटली हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केल्ल्याक तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें सदांच हांव रिपीट करनासलीं. म्हजें आतां आयच्या दिसा म्हजे सक्कट प्रॉब्लेम म्हजे सॉल्व जाल्यात. हांव आतां म्हज्या लायफांत खुशयेन आसा.
तशेंच ल्हान ल्हान रितींनी म्हाका प्रॉब्लेम येतना हांवें मॅसेज घाल्यात आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड ब्रदर प्रकाशान दिलां ते हर एक फावटी हांवें रिपीट केल्ल्या टायमार म्हाका देवान म्हाका सपोर्ट दिला, म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व केल्यात. हे देवडलें अजापां म्हज्या लायफान केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका आसूं मियां जेजू, महिमा तुका आसूं मियां जेजू, होगळाक तुका आसूं मियां जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक सदां नीत देव राखून व्हरूंक दी आनी सांबाळून दी म्हूण हांव देवा लागीं हर एका दिसा मागतां.